नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार। हांव समिधा कुंकळकाराचे आवाज गोयचो ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया ताच्यो हेडलायन्स। विरोधात असताना इतली कामां जायत असल्यार सत्तेत असलो जाल्यार कितली जातली तुमीच चिंतात, म्हणटा केपेचो काँग्रेस आमदार एल्टन डिकोस्टा। मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान आदले मुख्यमंत्री सर्गेस्त मनोहर पर्रीकार हांकां ओपली आर्गां। पुण्यतिथी निमतान मनोहर पर्रीकारांच्यो यादी केल्यो ताज्यो। गर्लफ्रेंड विद्यार्थिनी खातीर प्रोफेसरांनूच चोरले परीक्षेचे पेपर। हेर प्रोफेसरांचे कपाट आनी कंप्युटर एक्सेस करून फोडलो पेपर। गोंय विद्यापीठाचे एका प्रोफेसराचे धक्कोदायक कारनामे, कुलगुरून फकत तंबी दिवन सोडलो। गोंय विद्यापीठातले ते प्राध्यापका आड काशीनाथ शेटये आनी हेर 6 जाणांनी आक्षी पुलिशेंत कागाळ। एका राजकारणाचो प्रकरणात सहभाग काशीनाथाचो आरोप। पळसकट्ट्या मोल्या हिट एंड रन अपघातात एकल्याक मरण। अपघाताक कारणीभूत थारिल्ल्या गाडी चलोवप्यान घडणूक थळावयल्यान काडलो पळ। पुलीस घेतात सोद। केरी चेकपोस्टार गोमांस भरिल्ल्यो 2 कारी पुलिशेन घेतल्यो ताब्यात। 500 किलो गोमांस जप्त। 4 जाणांक अटक। आता पळयात खबरो विस्तारान। गोंयांतल्या भाजपा सरकारा विशीं आपले कांयच म्हणणें ना। सर आपल्याक सोदतालो पूण फुडाराक मागीर पळोवया। विरोधात असताना आपली इतली कामां जातात जाल्यार सत्तेत आशिल्लो जाल्यार कितली जाता आसली तुमीच विचार करात, अशें केपेचो काँग्रेस आमदार एल्टन डिकोस्टा उलयलो। केप्यां मतदारसंघातल्या बेतूल पंचायतीच्या नव्या इमारतीच्या उक्तावण सुवाळ्या वेळार एल्टन उलयतालो। ह्या वेळार मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतूय हजर आशिल्ले। उंगली से क्या घी निकलने तो टेढ़ा मोटा है नो तेसको नहीं ते भाषण क्या मार्क्स होता है कौन गेला यू एग्री टू इट आई पुट अ लॉट ऑफ प्रेशर ऑन यू and he could give us this what for me I have nothing to hide I होरे त्रास केल जगा त्रास केलो म्हणून आज आमची पंचायत मेळी सगळी माती बिती सगळी बंद केली नाल्यार ना म्हणून विचारलेला रोडही बंद करू म्हणून सांगितले I had to stop all that and then the ONGC I'm grateful to the chairman of ONGC so we got this so आता जे बेसिक नीड्स आमगेले केपेकर आहे ते म्हाका दिसता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर सरकार सर तुमगेलो बीजेपी सरकार आहा हांव काय म्हणा सर सोदतालो म्हाका जायतो बट मुखार मागीर चोया सो गुड्याचे थोडी बरी काम जाता आसतली सो हांव म्हणटा ऑपोजिशन इतलें काम जाता रोजी गायले कितलें जाता तें चोया तुमी सो सर जातोय मातशें आमकां हें काम आमगेले मतदारसंघ करपाक। मनोहर पर्रीकारांचें योगदान गोंया खातीर व्हड आसा। गोंयच्या उदरगती खातीर तांणी घेतिल्ले निर्णय खूब म्हत्वाचे आसात, अशें म्हणून मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान आदले मुख्यमंत्री सर्गेस्त मनोहर पर्रीकार हांकां आर्गां ओपली। ह्या वेळार भाजपा प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक आनी भाजपाचे हेर फुडारी हाजीर आशिल्ले। मनोहर पर्रीकार हांची आयज पुण्यतिथी। हे निमतान मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान तशेंच हेरांनी मिरामारच्या तांच्या समाधी थळाचेर वचून तांकां आर्गां ओपली। एडमिनिस्ट्रेशनातले सगळे स्टाफ भारतीय जनता पार्टीचो अध्यक्ष श्री दामू नाईक मनोहर पर्रीकर बाईंचे पुत्र बापूत पर्रीकर बाकीचे फॅमिली फ्रेंड्स एडमिनिस्ट्रेशनातले सगळे लोक आज श्रद्धांजली आदरांजली दिवपा खातीर हांगासर आयला। मनोहरभाई पर्रीकरांक सदोदीत याद करता। मनोहरभाई पर्रीकरांचे एडमिनन्स गुड गव्हर्नन्स एंड ट्रान्सपरन्सी इन द गव्हर्नन्स आनी जेका आमी ऑलरेडी म्हणजे नितीनजी गडकरी हांच्या जेचो उल्लेख जो केल्लो इज द आर्किटेक्ट ऑफ द न्यू गोवा। इनिशियली जेका आमी म्हणटा की ज्यो डिसिजन्स मनोहरभाई पर्रीकरान घेतल्यो स्पेशली इन द इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आज आमी ऑलमोस्ट ते पुराय जायत आयिल्ले आसा। म्हाका खूब खोस भोगता की म्हज्या सरकाराच्या कार्यकाळात हे सगळे प्रोजेक्ट पुराय जाता। म्हणजे आमी जर सांगपाचें जर जाल्यार आसत जाल्यार इनिशियली मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट जुवारी ब्रिज अटल सेतू 3rd ओके ह्या सारकेले प्रोजेक्ट आमी पुराय करपाक शकले। हांव समेस्त गोंय सरकारच्या वतीन गोंयच्या लोकांच्या वतीन आनी भारतीय जनता पार्टी प्रदेशाच्या वतीन मनोहरभाई पर्रीकरांक आज याद करता, तांकां हांव श्रद्धांजली दिता। आता एक धक्कोदायक घडणूक। आपल्या गर्लफ्रेंड विद्यार्थिनी खातीर एका प्रोफेसरान विद्यापीठातले एग्जामीचे पेपर चोरले। चोरिल्ले पेपरा वरवीं ते गर्लफ्रेंड विद्यार्थिनी एग्जामीत पयले आयले।
हे पेपर चोरपा खातीर ते प्रोफेसरान आपल्या हेर वांगड्यांच्या प्रोफेसरांच्या कपाटाची बनावट चावी वापरून आणि कंप्युटर एक्सेस करून पेपर फोडले. हे सगळें घडलां ते बिहार, UP वा आनीक हेर खंयच्या विद्यापिठांत न्हय, जाल्यार आमचे गोंय विद्यापिठांत. नेमकें घडलें कितें आनी कशें, ही गजाल भायर आयली कशी, ते संबंदीत प्रोफेसराचेर कारवाय जाली काय ना, पळोवया गोमंतक टीव्हीचो एक्सक्लुझिव्ह रिपोर्ट. गोंय विद्यापीठ राज्यातले शिक्षण क्षेत्रातली शिखर संस्था. मात हे शिखर संस्थेक सद्याक गिराण लागला काय कितें हो प्रश्न पडपाची कितलीच कारणां आसात. मात आतां आमी तुमकां जे सांगतले ते आयकून तुमी कपलार हात मारतले. आनी गोंय विद्यापीठाच्या ह्या कारभाराचेर दुख्ख आनी तितलीच तिडकूय उक्तायतले. एक प्रोफेसर आपले गर्लफ्रेंड विद्यार्थिनी खातीर एग्जामीचे पेपर चोरता. ते पेपर चोरपा खातीर तो प्रोफेसर आपले वांगडचे प्रोफेसरांचे कपाटाची बनावट चावी मेळोवन ती उगडटा. ताचे कंप्युटर एक्सेस करता. हे सगळे इतले खतरनाक कारनामे करून तो प्रोफेसर ते आपले गर्लफ्रेंड विद्यार्थिनीक पेपर दिता आनी ते एग्जामूय दिता. रिजल्ट येता तेन्ना ते चली टॉप येता. मात इतले हुशार नासतना ते चली टॉप कशें आयले हो प्रश्न गोंय विद्यापीठाचे हेर प्रोफेसरांक पडलो. दुसरे एग्जामीत ते चली थेट नापास जाले. तेन्ना मात सगळ्यांच्या मनात दुबाव वाडलो आनी तांकां लवर प्रोफेसराचेर दुबाव आयलो. तांणी फुडले फावट सापळो रचलो आनी परतून पेपर चोरतना त्या प्रोफेसराक रंगे हात धरलो. अशे तरेन गोंय विद्यापीठांतले हे घडणुकेन विद्यापीठांतलो कारभार एक्सपोज केला. ही सगळी म्हायती आमकां एका प्रोफेसरानूच दिल्या. ताचे फुडली धक्कोदायक बाब म्हळ्यार प्रोफेसरांनी हे विशीं अधिकृत म्हायती विद्यापीठाचे कुलगुरू मेरेन पावयली तेन्ना ताची चवकशी जाली. मात ताका खंय फकत तोंडी तंबी दिवन सोडलो. सद्याक ते चली सेकंड इयर पोस्ट ग्रॅज्युएशन करता. ह्या सगळ्या प्रकाराचेर कांय प्रश्न उप्रासतात. ते अशे: एक प्रोफेसर एका गर्लफ्रेंड विद्यार्थिनी खातीर पेपर फोडपाचे गंभीर कृत्य करता जाल्यार ताचेर कारवाय कित्याक ना? हेर प्रोफेसरांनी दुसरे फावट रंगे हात धरूनय विद्यापीठाच्या कुलगुरून ताका फकत तंबी दिवन कसो सोडलो? ह्या प्रोफेसरा इतलेच ते चली दोशी ना काय? गोंय विद्यापीठात चलपी गैरकृत्यांचेर कुलगुरू आडनदर करता काय? दैनीक गोमंतक आनी गोमंतक टीव्हीन ह्या प्रकरणाक वाचा फोडले उपरांत आतां वेगवेगळ्या थरांतल्यान संतप्त प्रतिक्रिया येवपाक लागल्यात. सरकार आतां ह्या प्रकरणाची दखल घेवन सकल चवकशे वरवीं कारवाय करतले काय हाचेर सगळ्यांची नदर आसा. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. आपले गर्लफ्रेंड विद्यार्थिनी खातीर पेपर चोरपी गोंय विद्यापीठांतले ते सहाय्यक प्राध्यापका आड 20 खात्याचो एक्टिव्हिस्ट काशीनाथ शेटये आनी हेर 6 जाणांनी पुलिशेंत कागाळ केल्या. हो प्राध्यापक खंय काजारी. पयलीं ती दोगांय खंय मांद्रेच्या पार्सेकर B.Ed कॉलेजीत आशिल्लीं अशें शेटयेन आपले कागाळीत नमूद केलां. गोंय विद्यापीठांतले ते प्राध्यापका आड 20 खात्याचो काशीनाथ शेटये आनी हेर 6 जाणांनी आक्षे पुलिशेंत कागाळ नोंद केली. हे कागाळीत तांणी त्या प्रोफेसराचें नांव नमूद केलां. तो खंय काजारी, तो प्राध्यापक आनी ते गर्लफ्रेंड विद्यार्थी पयलीं दोगांय मांद्रेच्या पार्सेकार B.Ed कॉलेजीत आसली. थंयच तांचे खंय सूत जुळ्ळे. हे प्रकरणात एक आदले राजकारण्याचो सहभाग आसा. त्या राजकारण्यान खंय पयलीं एका GMCचे केसीत असोच दुसऱ्याक वाटोवपाचो यत्न केल्लो म्हणून काशीनाथान मिडिया कडेन उलयतना सांगलें. मी कंप्लेंट फायल केल्या रिगार्डींग वन असिस्टंट प्रोफेसर ताणें चोरलो पेपर आनी एका आपल्या गर्लफ्रेंडाक दिलो. इज अ मॅरीड प्रोफेसर आनी प्लस तांचे लफडे चालू जाले ते B.Ed कॉलेज पार्सेकर B.Ed कॉलेज. थंयच्यान मागीर हांगा येवन ही वॉन्टेड टू गीव हर गर्लफ्रेंड चान्स इन फिजिक्स. सो हे सगळें चालू आशिल्लें, सगळे पेपर दिले. पेपर्स वेर ते टॉप केले ताणें आनी बाकीचे स्टुडंट्साचेर हो अन्याय. बरे हुशार मनीस आसा कितें पेपर दिले की ताका मॅक्झिमम मार्क. दीस वॉज ऑल ब्रॉट टू द नोटीस ऑफ गोवा युनिवर्सिटी. पूण गोवा युनिवर्सिटीच्या तो कोण हेड ऑफ द डिपार्टमेंट फिजिक्सा ताणें काय करूंक ना. वस्तू सारकें ना दुसरें पण नांव सारकें खबर ना. आनी ते रजिस्ट्रारानूय दामले आनी वायस चान्सलर आनी चान्सलरान हें दामले प्रकरण. हेंच्यांनी पयलीं ती कंप्लेंट करपाची आनी नेपोटिजम हेका लागून ते सगळे काडपाचे. ताणें कशें चोरलो पेपर हे ते आमी आतां त्या लागून ती कंप्लेंट दिल्या हांगा. ती इन्वेस्टिगेशन जावंक जाय. ते कोणाक आसा पळय ते पेपर्स तो कॅन्सल जावन नवे पेपर घालून तांचे सगळ्यांची नवी एग्जाम घेवपाक जाय. कित्याक लॉस टू दीस स्टुडंट्स बिकॉज ऑफ दीस थिंग शूड नॉट हॅव हॅपन. सो आमी ती कंप्लेंट आज रजिस्टर केल्या आनी जर जायना जाल्यार आमी 2 दिसांनी मागीर एसपीक कंप्लेंट रजिस्टर करतले. रजिस्टर जायना
एसपीक दितले एसपी नॉर्थाक दितले आनी ते जायना जाल्यार वी वील मूव अंडर 175(3) टू द सेशन्स कोर्ट कित्याक दीस इज हे आतां पळय आमचे CM साहेबान सारके गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशन केला तातूंत बेस्ट आहा कांयच सगळे मेरिट्स आहा व्हेरी गुड वी सल्यूट हिम फॉर दॅट अशें जावंक जाय अशें जर तुमी पेपर दिवन जर जावपाचें जाल्यार लोक मागीर सेटींग म्हणटा आनी सगळे पिड्यार जाता सो मेरीट शूड बी द फर्स्ट थिंग सो आमी बिकॉज ऑफ दीस वी हॅव कम हियर कित्याक लोकांची आमची भुरगीं आहा ती शिकून एग्जाम आन्सर करून टॉप करून जाले आनी अशें जर लोक टॉप करपा लागले अशें सेक्शुअल फेवर्स मागपा लागले आनी कितें जालें इट वील नॉट बी करेक्ट आनी तो तातूंत एक पॉलिटिशियन इनवॉल्व आहा जो ताका हेल्प करपाक सोदता जो ताजे हितून प्रोफेसर आशिल्लो तो एक्स पॉलिटिशियन एक्स मिनिस्टर ही शूड नॉट डू सच अ थिंग म्हणून वी हॅव कम हियर टू सी दॅट एवरीथींग गोज अंडर मेरिट्स म्हणून ते एक्स पॉलिटिशियन म्हणतात त्याचे नाव इन्क्लूड केला भितून ताचें नांव आमी इन्क्लूड करा आमी ते इट इज द ड्युटी ऑफ द पुलीस ते करना जाल्यार आमकां आपयलेले आमी सांगताले बिकॉज ताजे पयलींचे रेकॉर्ड्स आहा तो थंय प्रोफेसर बीन आशिल्लो तो थंय इनवॉल्व आशिल्लो ते पळोवंक जाय सगळें ताजो फोन हाडपा जाय फोन त्या गर्लफ्रेंडाक मारतालो बायलेक मारतालो त्या पॉलिटिशियनाक मारतालो तो फोन हाडून ताजो करपा जाय ताजी ईमेल एड्रेस दिला ते ईमेल एड्रेसान ताजे सगळे ईमेल्स येतले आनी हांकां पयलीं सोडूंक जायना जे ताका प्रोटेक्ट करपाक ताणी कित्याक ताणी कंप्लेंट दिवपाची आमी न्हय आनी ताणी फाल्यां जर कंप्लेंट दिना वी वील गो टू ऑनरेबल हायकोर्ट एंड सी दॅट दीज आर प्रोसिक्युटेड तुमी केरळाचेच लोक हाडून आमी तुका काय म्हणना तशें हाडून कोणाक बसयता तुमकां तो ब्लॅकमेल करता हें चलता हें कितें ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV. पळसकट्ट्या मोल्या जाल्ल्या हिट अँड रन अपघातात कर्नाटक हळयाळच्या संजू बंदिगनवार ह्या दादल्याक जाग्यारूच मरण आयलें. अपघाताक कारणीभूत थारिल्ल्या गाडी चलोवप्यान अपघाता उपरांत घडणूक थळावयल्यान फुजो काडल्यो. पुलिशेन अपघाताचो पंचनामो केलो. फुडलो तपास सुरू आसा. फळसकाटा मोले हांगा आसा ज्या जाग्यार आतांच एक अर्द वर पयलीं हांगा एक अपघात जाला राष्ट्रीय महामार्गाचेर अपघातात मरण आयला त्याची तकले वयल्यान दिसता म्हाका गाडी वचपाक शकता कारण त्या हेल्मेटाचो चक्काचूर जाला हेल्मेट जे तेणीन घातलेलें तेजी सामकी पिसूड जाल्ली आसा आनी हांगा रक्ताची तेजी हें जाल्लें आसा पूण गाडी हांगा ना फक्त तेगे मदीं गाडी ती एकूच गाडी आसा की तेजे गाडी पल्सर ती गाडी घेवन तो वयतालो उजगांव दिशेन वयतालो म्हणल्यार खंय तरी तो खंय गोंयान काम करपी आसतलो घरासून तेणी तांदूळ बिंदूळ घेवन येयल्लो आनी तो वयतालो तेन्ना गाडी ताका एक तरी गाडी लागून ताका तो पडोन तो हांगा तेजो अपघात जावंक शकता असो पुलिसांनी अंदाज केल्लो आसा. हिट अँड रन काय कितें ती केसीक सद्याक आतां हेंच्यांनी चॅकपोस्टाचेर बी चॅक करपाक गाडयांक सांगलेलें आसा पूण लोकांनी दिल्ल्या म्हायतीनुसार की हांगा एक ब्लॅक कलर गाडी आसलेली आनी ती गाडी बॉलेनो काय इनोवा अशी तांकां लोकांक कळना पूण ब्लॅक कलर एक गाडी आसली आनी ती गाडी थंयच्यान गेल्ली पासार जाल्ली आहा अशें हांगा लोकांनी सांगलेलें आसा. गोमंतक TV खातीर पळसकाटा मोलेंच्यान एकनाथ खेडेकर. बेळगांवच्यान गोंयांत जावपी बेकायदेशीर गोमांस तस्करेचें आनीक एक प्रकरण उक्ताडार आयलां. केरी चेकपोस्टार गोमांस भरिल्ल्यो 2 कारी पुलिशेन ताब्यांत घेवन त्यो जप्त केल्यात. हे प्रकरणात वाळपय पुलिशेन 4 जाणांक अटक केल्या. जप्त केल्ल्या गोमांसांची किंमत सुमार 1.5 लाख रुपया आसा. बेळगांवच्यान गोंयांत जावपी बेकायदेशीर गोमांस तस्करेचें आनीक एक प्रकरण उक्ताडार आयलां. बेळगांवच्यान आयिल्ल्यो 2 कारी पुलिशेन केरी चेकपोस्टाचेर आडयल्यो. सदचे भशेन तपासा खातीर पुलिशेन ह्यो गाडयो आडयल्ल्यो. गाडयो तपासल्या उपरांत भितर गोमांस आशिल्ल्याचें दिसून आयलें. दोनूय गाडयेंत दरेकी 2 अशे 4 जाण आशिल्ले. 4 जाणांनी आपलो गुन्यांव कबूल केला. बेळगांवच्यान हे गोमांस बेकायदेशीरपणान हाडिल्ल्याचें तांणी मान्य केलां. हे प्रकरणात वाळपय पुलिशेन मुरगांवच्या अमानली हुसेन साब देसाय, मांगूर हिल मुरगांवच्या सय्यद मोकाशी, कर्नाटकच्या सोहेल नायकवाडी आनी इरफान बागवान हांकां अटक केल्या. तशेंच गोमांसांची तस्करी करपी दोनूय गाडयो जप्त केल्यात. आज सकाळी दॅट इज 16 तारखेक सकाळी एक आमचे रेग्युलर व्हेकल चेकिंग चालू आशिल्लें तातूंत आमचे सब इन्स्पेक्टर प्रथमेश आनी बाकी टीम आशिल्ली एट केरीन चॅकपोस्ट चोल्ला घाटा वयलो तेन्ना थंय आमकां 2 व्हेकल सस्पिशियस करून आसतना दिश्टी पडल्यो. सो आमच्या ऑफिसरांनी त्यो व्हेकल स्टॉप केल्यो आनी ते चॅक केल्या उपरांत कळ्ळें की तातूंत एक व्हेकलान 300 किलो बीफ आसा मिन्स काव फ्लॅश आनी दुसरे व्हेकलान असले ते 200 किलो काव फ्लॅश आशिल्ले म्हणजे मीट बीफ. आनी ह्यो आमी त्या प्रत्येक गाडयेन 2 जाण ऑक्युपंट आशिल्ले ड्रायव्हर आनी को पॅसेंजर आनी दुसरे व्हेकलान ड्रायव्हर आनी को पॅसेंजर आशिल्ल्यो. तर व्हेकल एक आसली आमची हुंडाय कार आनी दुसरी आहा ती इटिओज. आमी ऑल द ऑक्युपंट्स वेर डिटेन आनी दे हॅव कन्फेस्ड दॅट this beef was illegally transported from Belgaum to
Goa. Further, we brought them at the police station and we have registered an offence against all the 4 accused persons. Offence was registered against under Section 8 of Goa Animal Preservation Act 1995. The arrested persons two are from Vasco, that is Jawaharinagar, and 2 are from Karnataka. The person name is Anali Hussain Saab, to Murmugavjo, that is from Sakwa, Jawaharinagar. Sayyid Amish Mokashi, Toy Mungur Hill, Vasco. Third accused are Sohail Salim, he is also from Karnataka, Belgaum. And fourth accused is Irfan Asif Bhagwan, he is also from Belgaum, Karnataka. All these 4 accused persons were arrested under this relevant section of Section 8, and we have attached both the vehicle involved in the transporting the illegal beef. The modus was that in the one shop which is there in Mapsa, they hired these people. The Mapsa person who is having a shop at market and Mapsa, his name is Asif. The modus was they used to keep the vehicle at one place, phoning the accused person saying that the vehicle is kept at so and so place, keys are kept below the tire, and these people should take the vehicle. The owner Asif, who is having the shop at Mapsa, they used to phone at Belgaum to load the vehicle, and their duty is to get the things loaded and come and keep the vehicle at that particular place. This was the modus operandi. Here the owner who was on the backing Fatlan Kon Asa Poitem exposed Jaina Shille. So now after thorough interrogation we came to know that there is a bigger nexus, and we will be definitely summoning this Asif Chaudhary from Mapsa, who is having shop at Mapsa market, and we will take there will be more arrest in this case. गोमंतक टीव्ही खातीर वाळपयच्यान सपना सामंत. गोयचो विकास हेच सरकाराचे ध्येय. सत्ताधारी आणि विरोधी आमदार हातून कसलोच भेदभाव ना अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. तशेंच बेतूल हांगा बऱ्यो सुविधा उपलब्ध करून दिवन कायदो आनी सुवेवस्था सांबाळपा खातीर बेगीनूच पुलीस तैनात करतले अशें तांणी ह्या वेळार सांगलें. बेतूल हांगा पंचायत घर आनी भलायकी केंद्राच्या इमारतीचें उक्तावण केले उपरांत मुख्यमंत्री उलयतालो. खंय तरी ग्रावंड जाय म्हणून सांगलो तांच्यांनी, खंय तरी आपल्याक पुलीस सबस्टेशन जाय हे रिक्वेस्ट केली. रिक्वायरमेंट पळोवन हांव स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाकूय सांगता किंवा तुमची जी लँड अवेलेबल आसा ताजेर पळोवन हांव तांकां नक्कीच म्हणजे लोकांच्या आनी भुरग्यांच्या इंट्रस्टान हे डिसिजन जे आसा पळय हे जाता तितके बेगीन हांव घेवपाक लायता. चडांत चड क्रायम कंट्रोल करपा खातीर आमकां सातत्यान पुलिसेची गरज आसता. म्हणजे कुंकळे पुलीस स्टेशन आसतलें किंवा तुज्या हावसोल्डा सब पुलीस स्टेशन सब सेंटर आसतलें. एकंदर ONGCचो व्याप हो डे बाय डे वाडत आसा आनी हो पुराय परिसर कॅटर करपाक आमकां एखाद्या पुलीस सब सेंटर किंवा आउटपोस्ट जेका आमी म्हणटा वा आउटपोस्टाची रिक्वायरमेंट आसा. इन फ्युचर ह्या पुराय परिसरात एखाद्याचेर पुराय लॉ एंड ऑर्डर कंट्रोल करपा खातीर एखादें जर आमकां आउटपोस्ट जाय आसत लेट बाय पुलीस व्हेरीफाय आनी ते आउटपोस्ट जर गरज आसत जाल्यार ते आउटपोस्टूय बी जाल्यार नक्कीच आमी ते आउटपोस्ट जे आसा पळय जाता तितके बेगीन दितले. तिसरी गजाल जी तुमी हेल्था खातीर सब सेंटरा खातीर रूम दवरल्या कारण बेजीक रिक्वायरमेंट आमचे प्रायमरी हेल्थ सेंटर आनी तेज्या उपरांत सब सेंटर्स हांव म्हणजे डायरेक्टर ऑफ हेल्थाक इन्स्ट्रक्शन दिता आनी जाता तितके बेगीन तुमचे सब सेंटर खंय आसा म्हाका खबर ना हेल्थाचे बट दॅट मायट बी दॅट कॅन बी शिफ्ट सब सेंटर तुमचे शिफ्ट ह्या पंचायतीत करूं येता जेणे करून लोकांक तेजो चडांत चड फायदो जावपाक जाय. हांव जाता तितके बेगीन इन्स्ट्रक्शनूय करता डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विसीस हांकां तांच्यांनी प्रशस्त अशा बऱ्या जागेर सब सेंटर सुरू करचे जेणे करून तेज्यो लोकांक सुविधा मेळच्यो हाच्या खातीर म्हजो सातत्यान प्रयत्न आसतलो. सातार्डा न्हयबाग पुलाची बिकट स्थिती जाल्ली आसा. ह्या पुला वयल्यान गोंय महाराष्ट्रात यो वच करप्यांक खूब त्रास सोंसचे पडटा. ह्या पुलाक घाल्ले रॉड लेगीत दिश्टी पडटात. खंयची वायट घडणूक घडच्या पयलीं संबंदीत खात्यान हो पूल दुरुस्त करचो अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. 1985 ते 82-80 दरम्यान सुरू होते काम केलेलं आणि पूर्ण लोकांनी आमच्या मला वाटतं सातारा गावच्या लोकांनी मला वाटतं 7 ते 6 एकर जमीन त्यावेळच्या रेटने 100-150 रुपये गुंठ्याच्या रेटने शासनाला दिले की कुठेतरी गोवा आणि आपले जे संबंध आहेत पूर्वीपासूनचे कुठेतरी ते जोर होते ते जॉईन होण्यासाठी
आणि बऱ्यापैकी लोकांनी तो सहकार्य केलं, चांगल्यापैकी काम चालू होतं इथं. आणि इथं होत असताना इथं फुलाची सध्याची परिस्थिती बघितली तर पूर्णतः नादुरुस्त आहे. म्हणजे आता एका वर्षानंतर येतात, 6 महिन्यानंतर येतात आणि थोडीशी डागडुजी करतात जातात. इथं येणारे आमच्याकडे दिवसाला मला वाटते 7 ते 8 हजार इथं पूर्ण गावामध्ये जाणारे आमचे जे रोजगार आहेत, जे बेरोजगार आहेत ते कामासाठी तिकडे जातात, त्यांना काम मिळतं. भविष्यात इथं पूर्ण इथं काहीतरी अपघात झाला आणि एखादा अपघात झाला असताना कुठेतरी त्याची पूर्ण फॅमिली साहेब इथं काय म्हणतात ते डॅमेज होऊ शकते. साधारण मला वाटतं 83-84 असेल उद्घाटन ते झालेलं. शंकरराव तेव्हा नव्हते तेव्हा मुख्यमंत्री. आणि आज हे फुल कुंपवत झालेलं 2 कारणं आहेत. एक म्हणजे याच्यावर दुरुस्तीची हे नाही, म्हणजे आता आम्ही 8 महिने झाले त्यांना निवेदन दिलेलं होतं 8 महिन्यापूर्वी किंवा हे रस्ता हे जे पूल आहे त्यातले ते काटे जे आहे ते कमकुवत झालेले आहेत आणि तुम्ही तातडीने ती दुरुस्त करा. तर त्याच्यावर त्यांनी एकदा बघून गेले पण परत काय निधी काय खर्च घातला नाही. काल परत मी फेब्रुवारीमध्ये त्यांना निवेदन दिलं म्हणजे ग्रामपंचायतीमार्फत की तुम्ही लवकरात लवकर करा ते. तरी त्याने मला तेव्हा काय सांगितलं की आम्ही मंजुरीला पाठवले, निधी नाही आहे आपल्याकडे, तेव्हा मी लवकरात लवकर करून घेतो. पण आजपर्यंत काय त्याने आता हे बराचसा उठाव झाल्यानंतर मला वाटतं त्यांच्या कानापर्यंत ती बातमी पोचली असेल आणि त्यामुळे आता त्याने घेतलं. पण हे सिमेंटाचं आहे, हे सिमेंटाचं कितपत राहू शकेल याची खात्री आम्ही देऊ शकत नाही. राया मायणा कुट्टेरी पोलीस स्टेशनाच्या लागसार आशिल्ल्या मोबायल टावराक विरोध करीत थळाव्यांनी ग्रामसभेत या विशींचो थाराव पास केलो. मजगती फुडाराचो विचार करून कांय सुवातो वेटलँड म्हणून जाहीर करच्यो न्हय असोय थाराव ग्रामसभेत संमत केलो. राया मायणा कुट्टेरी पुलीस स्टेशनाच्या लागसार मोबायल टावर घालपाचेर ग्रामसभेत थळाव्यांचो विरोध पळोवपाक मेळ्ळो. आमकां भर लोकवस्तीत हो टावर नाका, तो दुसरे कडेन स्थलांतरीत करपा विशींचो थाराव ग्रामसभेत पास जाल्ल्याचो सरपंच मारियो डिसुजान सांगले. एक म्हळ्यार मुद्दो आशिल्लो की ग्रामसभाचें डिस्कशन जालां की टावराचें जे गांवां जे टावर हांगा आमी इंडस टावर हिंगा मांगोरा पुलीस नियर आनी तो लोकांनी एक ओपोज केला. आनी हांवें एज अ वॉर्ड मेंबर म्हणून थिंगा हांवें पयलो ओपोज केल्लो, म्हाका थिंगा टावर नाका म्हणून. आतां टावर नाका म्हळ्यार आमी टावर IT पॉलिसी एज पर द इन्फॉर्मेशना प्रमाणे म्हाका आमी टावर तो ओपोज केला म्हणटरी डायरेक्ट आमकां तो थिंगा टावर नाका, आमकां सायड चेंज करूंक जाय. टावर ओपोज केलो आमी डायरेक्ट हें करूं ना ताका की आमकां थिंगा सायड चेंज करूं. आमगे लोक थिंगा बरें म्हाका जे दिवपी आहाय थिंगा जायते प्लेस दिवपा आहाय ते म्हणटाय की आमी टावर घालपा दिता परमिशन, पूण थिंगा न्ही, थिंगा स्कूल नेबर आहा, लोक रावता थिंगा कळ्ळें काय. सो आमकां ती सायड चेंज करूंक आमी ताका मागलां. आनी सेकेंडरी ताका आमी कितें आमी हिंगा पंचायतीन बसून आमी टावर घालपाक परमिशन दिल्ली न्ही. आमी टावर ओपोज ना, आमी टावर घालपा दिता परमिशन, पूण थिंगा न्ही लोकां जाय तशें करून कॉन्फ्रन्सान घेवन. आनी आमी ताका ते ऑब्जेक्शन बी लोकांगे तें हें करून जे इन्फॉर्मेशन टॅक्नॉलॉजी हांवें तें धाडलां, प्लस हांवें तें पोल्युशन बोर्डाकूय धाडलां. तेन्ना लोकांक ऑब्जेक्शनां पयलीं कंप्लेन घाली तेगे आनी सूट फायल केल्या इन कोर्ट. सो तिच्यात हियरिंग स्टार्ट जातली. सो लोकांना आतां डिसिजन गेलां की आमकां तें टावर नाका म्हणून. मजगती ग्रामसभेत हेर महत्वाच्या विशयांचेरूय चर्चा जाली. पंचायतीच्या वाठारांत रस्त्यांचेर आशिल्ले अडेचे स्पीड ब्रेकर काडपाचे बाबतींत तशेंच फुडाराक उदरगतीचे प्रकल्प हातांत घेवपा खातीर समस्या निर्माण जायत हाचो विचार करून थळाव्यांनी कांय सुवातो वेटलँड म्हणून जाहीर न करपाचो थारावूय ग्रामसभेत पास करून घेतलो. आनी सेकेंड थिंग आमचे जे स्पीड ब्रेकराचो इश्यू आशिल्लो, ते स्पीड ब्रेकर थिंगा ते घातला ते आमी सांगला ते बरी गोश्ट स्पीड घातल्या वायट गोश्ट न्ही. जायते एक्सिडेंट जाता थिंगा आनी लोकांक त्रास जातले आनी म्हजो पासून डिमांड आसलो जे स्पीड ब्रेक घालपाक जाय म्हणटा. आनी जे ते लोक कितें म्हणटा की सारकें घालूं नये. हांवें सांगलें ताका PWD लेटर बरोवन डिस्कशन करता कितून बसोवपाक जाता कितून जाता ते भाशेन आमचे रेक्टिफाय करपाक जाता कितून जाता भाशेन दिता आनी स्पेश करून ताका तें सोल्युशन काडटा. आतां वेटलँडाचो इश्यू आसलो जायती वर्सां आमच्या गांवांत. एक वेटलँड आहा तो बेपटी तोळे आनी आमचो जो बेपटी तोळे आनी आमचे बागबाट तोळे. जेन्ना गव्हर्मेंटान जें डिसिजन घेतलें तेन्ना आमचे ते बेपटी तोळे आनी बागबाट तोळे जे वेटलँड तेंच्यांनी ते नोटिफिकेशन जे भायर काडलें. सो तेन्ना आमी नोटिफिकेशन भायर काडलें तेन्ना जेन्ना मिनिस्टरा मेळ्ळो जे आलेश शिकिरीक आनी MLA सांगलें कितें आनी आमकां हिंगा बरो सपोर्ट केला बाब आलेश शिकिरीन मिनिस्टर ऑफ एनवायरमेंट. तसोच आमचो आमदार जिनाल बरो तेणी आमकां फूल तेंको दिला त्या गांवां जें सपोर्ट करपा जें आमकां नाका म्हणून वेटलँड. आनी आमचो डिसिजन आसलो सगळ्या मेंबराचो की आमकां ताका वेटलँड आमकां नाका तें हेरिटेज कोच म्हणून.
सो थंयच्यानी आमकां मिटिंगेक घेवन आमकां जे आले शिकरीन मिनिस्टरान आनी एनवायरमेंट मिनिस्टरान तसो आमचो रिजनल आमचो MLA जेन ते सपोर्ट केला की तेणी आमकां अटॅक दिला की आमकां आपणाक नाका ती वेटलँड केले हेरिटेज करपाक. गोमंतक टीव्ही खातीर भीमा पाटील. आदलो पुलीस उपअधीक्षक तशेंच उद्देजक संतोबा देसाय हे संवसाराक अंतरले. तांकां काळजाच्या आताकान मरण आयिल्ल्याचें कळटा. तांची पिराय 88 वर्सां आशिल्ली. ते मूळ सत्तरी ठाणेचे, मात फाटलीं 6 वर्सां जालीं फोंड्यांत रावताले. समाजकार्यांत तांचें व्हड योगदान आसा. आदले मुख्यमंत्री प्रताप सिंग राणे विरुद्ध संतोबा देसाय हांणी पर्येच्यान विधानसभा वेंचणूक लढयल्ली. आवाज गोंयचो हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिता तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. एक बात तो साफ है, अगर NAC A++ है तो बेस्ट है. जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात. मध्यानराती ते फातोड मेरेन आणि फातोड सावन सकाळी मेरेन गोंयांत कितें कितें घडलें पळयात आवाज गोंयचो सकाळी 11 वरांचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात. दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. गरमागरम चाय वांगडा पळयात दिसभराच्यो गरम खबरो सांजेच्या 4 वरांचेर गोमंतक टीव्हीच्या टी टायम बुलेटिनात. संबंध राज्यांत घडपी घडणुकांचो सखोल नियाळ. 70 ते काणकोण आणि बार्देस ते केपें घडिल्ली प्रत्येक खबर पळयात प्रायम टायम बुलेटिन सांजेच्या 7 वरांचेर गोमंतक टुडे लायव्हार.